हांव बरो गवळी आनी बरो गवळी शेळयां पासत आपलो जीव दिता. आमी जिवीत जोडच्या पासत आपलो जीव दिवन आमकां बचाव केल्ल्या त्याच बऱ्या गवळ्याक सोम्यांक महिमा दिवन ताजी कृपा आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, एक फावटी एका गांवांत एक भिकारी भीक मागून बसुल्लो. जायतो लोक येतलो वेतलो ताका भीक दिवनासलो. पूण एक तरणाटो देव भिरांतीचो हर एक आयतारा दीस देवाचें उतर आयकून येवचो एक भुरगो त्या भिकाऱ्याक पळोवन आसलो. पूण केन्नाय त्या भिकाऱ्याक ताणें भीक दिवना. पळोवनूच जायतो तेंप आसल्या उपरांत एक दीस ह्या तरणाट्यान ह्या भिकाऱ्याक आपल्या घरा व्हेलें, ताका बरें करून न्हाणयलें, धुलें, आपले वस्तूर दिलें आनी खंयसर आपूण काम करता पळया त्याच कंपनींत त्या भिकाऱ्याक कामाक लायलें. आनी ताच्या उपरांत केन्नाय त्या भिकाऱ्यान थंयसर बसून भीक मागूंक ना. हांवें कित्याक सांगता की म्हळ्यार सैतान कितें आशेता की म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो, ताज्या भुरग्यां देवाच्या भुरग्यांनी खेदाळारी भिकारी जावन भीक मागून लाचार जावन कंगाल जावन दुबळे कांयत आसून वळवळ जी म्हणटीच कोणाची आशा? सैतानाची आशा. केदाळार आमी भीक मागूनच आसा जी म्हणून तो आशेता. पूण जेजू तुका आनी म्हाका सकला दवरिना. कितें करता तो वयर काडटा. मोगाळ भावा भयणीनो, पोंडांतलो वयर काडता आनी जिविताचो भरवसो तो दिता. आमी केन्नाय भिकारी जावन न्हय, आमी धनी जावन राजवडकी चलयची, प्रावाद्यां बरी संदेश दिजे म्हणजे जेजूची खुशी. आमी ते हिंदी कंदार म्हणटा न्ही, यीशु है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है, संकट में मेरी रक्षा वो करता है, शैतान के हाथों से हमें छुड़ाता है, संकट में मेरी रक्षा वो शैतान के हाथों से हमें छुड़ाता है. यीशु है सच्चा गडरिया हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में. पूण देव सारें जावंक सोडिना. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमकां, आमी ताका मस्ती ना जाल्यार तो आमकां मस्तीतलो. आयकलां मू? आमी ताका धांवडयना जाल्यार तो आमकां धांवडयतलो आनी आमी ताका गिळिना जाल्यार तो आमकां गिळतलो. तो सैतान कितें आशेता? आमकां देवाची भुरगीं आहात पळय संवसारांत तांकां फिजिकल स्ट्रगलांत, फिजिकल स्ट्रेंथांतूच दवरूंक तो आशेता. फिजिकल स्ट्रगल म्हळ्यार समजता मू आमकां? मनीस पळया 50, 60, 70 वर्सां काम शिकाप बिजनेस परगांव म्हणून दुडू जमो करता. निमाणें तो दुडू खावचो आनी खर्चूचो वेळ येताना ताका बीपी, शुगर, अल्सर, कॅन्सर, 1000 पिडा ताका हाडून तें सूख ताणें भोगिनातल्या बरी करता. पूण स्पिरिच्युअल स्ट्रेंथ तुवें नेवें लागयतना ह्या स्पिरिच्युअल स्ट्रगलांत आमी आसतना हें सगळें आमकां फुंक्याक देव फावो करता. मोगाळ बाबा भयणानो, हें सैतान तुज्या लागीं म्हज्या लागीं चुकोवन दवरता. देखून आमी कसल्या परिसरांत आसांव, कसल्या एनवायरमेंटांत आसांव तें आज तुवें आनी हांवें चिंतूंक जाय. म्हणजे आमकां देवाचे आशिर्वाद मेळाची जाल्यार आशिर्वाद आसल्या परिसरांत आमी आसूंक जाय. वय मू? जर दिसान दीस तुजो आनी म्हजो भावार्थ वाडोवंक जाय जाल्यार भावार्थ वाडिल्ल्या त्या एनवायरमेंटांत त्या परिसरांत तुवें आनी हांवें आसूंक जाय. पूण पत्की खोट्या अधर्म्याच्या परिसरांत आमी वेतेले हांव वायट सकत तुजे तावन म्हजे तावन चडोवनूच वेतेली. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, जर पवित्रत्म्यान भरताय पवित्रपण तुजें चडटलें आनी पवित्रपण खंय आसा थंयसर तें तुका वण्ण व्हरतलें. पूण वायट सक्त्यान भरताय, अशुद्धात्म्यान भरताय, खंयसर खोटेपण आसा, अशुद्ध आसा थंयसर तुका आनी म्हाका तें कितें करतलें? वण्ण व्हरतलें आनी तेंच आमचे लागीं करयतलें. ओडोली फादर जेरीन सांगलें पॉल्युशना विशयांत. वय मू? हांगा आसल्या प्लस डेल्ली पॉल्युशन चड आसा. वय मू? युरोपांत आनकी उणें आसा की ना? आतां पळया, दाखल्या खातीर सांगता, 3 म्हयने आमी युरोपाक गेल्यार थंय पॉल्युशन बारी उणें, बारी हिंव न्ही गे. आमची स्किन इल्ली बदलाता, कलर इल्लो बदलाता, आमी इल्ली धवी धवी जावन येता. वय मू? जाता की जायना? एनवायरमेंट चेंज जाल्ल्या इल्ले फरक पडटा की पडना? पूण इंडियांत हिंव चड पडल्यार कितें जाता? हांगा पॉल्युशनूय चड आसा. आमी आसल्या प्रसन की बेकार दिसता. वोंटां फुडटात, पांय फुडटात, कश्ट जाता, आनी की बेकार दिसता आमी. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो,
तुवें आसचें एनवायरमेंट परिसर कसलें आशिर्वादाचें भावार्थाचें खोटें हें तुवें आनी पळोवंक आसा. पूण बऱ्या परिसरांत ते पवित्रत्म्यान आमी वाडून देवाची भुरगीं जातना देवाक खुशी जाता की संतोश जाता की जायना? जाता की जायना? आतां आवय बापूय तुमी मस्त जाणां हांगा आसात. कोणीय तुमच्या लागीं येवन तुजो पूत पळय तुज्या बरींचो दिसता ताजे गूण पळय तुज्या बरींचो आसात म्हणटा तुमकां खोशी जाता की जायना? कोणीय आवय बापायक की आपल्या भुरग्यां विशयांत तांचे गूण तुमच्या बरींत आसात, तांची संवय तुमच्या बरींच दिसता ती तुमच्या बरींच म्हणटा संतोश जायना की? त्याच प्रमाणे आमी जेजूच्या गुणांत भरतना कोणाक संतोष जाता? बापाक संतोष जाता. मगाळ भावा भयणानो, त्या बापाक संतोष जाता. देवान निजाय की तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत धाडटाना देवाचें प्लॅन कसलें योजन कसलें म्हण आज आमकां कळितच ना. कित्याक ह्या संवसारान ह्या सैतानान आमकां असल्या परिस्थितीन सकला घालून दवरिलां की तें आमकां चिंतूंक एक साध्य ना. आतां उलयतना एका बाबान म्हाका सांगलें, ब्रदर फादर जेरीन आनी तुमी दिवचें देवाचें उतर आयकल्ल्या प्रकार हांगासर बसोंक जागो मेळोंक म्हळ्यार उणें जाय आसलो खंय हें उतर आयकून पूण तसली परिस्थिती आसा की? कित्याक आज कोणा विशयान तुमी आयकलें? खंय फोटी आसा थंय हिंड लोक आसा, पूण खंय सत आसा थंय तांचे कान दोळे भेरे करून दवरता. आनी त्या वायट सत्तेंतल्यान तुका आनी म्हाका जेजू एकलो मात्र सोडूंक शकता. कोण? ओडोली फादर जेरीन सांगलें, जेजू देंवचाराक धांवडयता, तो एकल्याक मात्र ताका ती सकत दिला. तुज्या आनी म्हजे भितर आसली वायट पयस करचें मगाळ बाबा भयणानो. आमी देवान आमकां रचलां म्हळ्यार त्या परिस्थितीक तें सारकें तें स्वरूप तुका आनी म्हाका येवंक आसा. आमकां रचतना कशें रचलां आयका. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 4 वाच. जेरेमिया प्रॉफेट बूक ऑफ स्टोरी 1:4 वळ ऐका. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुसव्यान तुका रचच्या आदी तुजी म्हाका वळोवक आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हें उतर जेरेमियांक मात्र न्हय तुका आनी म्हाका लागू जाता की जायना? आमकां आवयच्या कुसव्यांत दवरूच्या आदी देव वळखला, आमकां पवित्र केला आनी एका प्रवादी जावन ताणें तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक हाडलां. पूण आज पळया ह्या संवसारान आनी सैतानान तुका आनी म्हाका कशें पिशें केलां की म्हणल्यार प्रवादी सोडा, पूत सोडा, एक सेवक सोडा, एक विश्वासी भाव या भयण जावन जिवंक ताणें आमकां सोडूंक ना. थंय वरें की ताणें तुका आनी म्हाका सकला घाला. इल्लोसो विश्वास दवरून आमी ताका आयकूंक येना, ताका पळोवंक येना, ताका मेळोवंक येना. थंय वरें की ताणें ह्या संवसारान आनी सैतानान तुका आनी म्हाका सकला धरणीक आपटून दवरला. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, प्रवादी म्हणल्यार कोण? कोण प्रवादी म्हणल्यार? देवाक वळखतलो आनी ती वळख हेरांक दितलो. सोम्यांची वळख घेतलो आनी सोम्यांची वळख हेरांक दितलो. सोम्यांत हांव संदेश आपणायतलो आनी तो संदेश हेरांक दितलो. ह्या कामाक आनी ह्या सेवेक तुका आनी म्हाका विंचून हांगा धाडिल्लें. पूण आज आमी मोगाळ भावा भयणानो आमच्या कितें म्हणटा तें फिजिकल स्ट्रेंथांत ह्या स्ट्रगलांत आमी पडून आमी संवसार भोंवून आसा. आमची जबाबदारी आमी चुकोवन घेवचें केला. तुमी बेजार करिनाकात. थोड्यांकी थोडी मनशां अशीं आसात जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आसूंक पुरो, घरांत आसूंक पुरो, ह्या जमतींत आसूंक पुरो. थोड्या मनशांकी तुमी पळया संवसारीक काम आनी रेटावळी म्हळ्यार ती एकदम एक्टीव आसात. खंयच्या वेळार खंय धांवोंक येवंक ती तयार. पूण मागणें देवाचें उतर रितीर ह्या इगर्जांनी असल्या संदर्भ आत्मीक संदर्भार तुमी पळया ती न्हीद काडटात या झेम काडटात. पूण कोणाक न्हीद आनी झेम येता पळय हांकां खबरो उलोवंक रेटावळी उलोवंक बसया सगळी रात ती बसतात. टीव्ही मुखार तांकां बसया सगळी रात ती टीव्ही मुखार बसतात. कोणाची कामां? कोण कुडींत न्हिदला ताका उठोवंक जाता, पूण आत्म्यांत न्हिदल्याक उठोवंक जायना. एक दीस तो चूट येतलो हांगा थावन आनी कोणाक उठोवंक जायना. आज आमकां तशें मंक करून दवरला मोगाळ भावा भयणानो. आनी आमी कितें करीजे आमी कितें करनासा. ऐका 77 साम चॅप्टर 11 ऐका आनी 12 किर्तनाचो बूक ऑफ स्वर 70 आनी 7 11 आनी 12 ऐको. आमी कितें करीजे आमी कितें करनासा पळया. सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करता. सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करता. पुर्विल्या काळांत तुवें केल्ल्या अजापांचो उगडास करता. आतां परत्यान सांगता बेजार पावनाकात.
कितें आपल्या रोडोली फादर जेरीन सांगलां तें परत्यान हांव तुमकां सांगूंक आशें येता. सकाळीं एक वार फादर जेरीन आमकां अर्गां दिवचो अवकाश दिल्लो वय मू दिल्लो की दिवना. आमी अर्गां दितना हांगा आयकलें, आमी बसून आसलो. जायत्यांनी तांची आनी हेरांची पिडा, कश्ट, दुबळीकाय, दूख हें पुरा मोतींत हाडून आपणाकच दुखोवन सकला बसली. निचाय की आमकां वेळ दिल्लो कित्याक देवाक महिमा दिवंक, ताची कृत्यां प्रगट करूंक, ताका उंच उबारूंक दिल्ल्या वेळार आमी मोगाळ भावा भयणीनो आमची पिडा, दूख, हलसार, कॅन्सर, रीण आमी घेवन आमच्या मोतींत आमकां ताणें बसोवन सोडलें. ताका महिमा दिवंक सोडूं ना. जेन्ना मोगाळ भावा भयणीनो आमी ताका महिमा दिता पळया, वायट सगत कितें जाता? नाश जाता. आमी दूख आमची खंत कितलें उसारता पळय तें चडोवनूच वेता, तें नाश करूंक जायना आमच्या वरवीं. ताका महिमा दितना, ताका उंच उबारतना ताची कृत्यां, तुका पिडा आसा, दूख आसा, खंत आसा जाल्यार कितें करीची जाणायंगी? सगळ्या पवित्र बायबलांत देवाची कृत्यां आसात वय मू, ती तुवें उगडासा खडीची. सुरेशपरा, तांबडो दर्यो, तुजीं भुरगीं कश्टांत आसतना तांबडो दर्यो तुवें 2 अर्दां करन, उदक कोणती बरी रावन तुज्या भुरग्यांक तुवें भायर काडला की काडूं नाय? बाबा स्टॅनीनी तो उल्लेख केलो. पावलांनी सिलास बंदेंत आसले, ते रडोन आसले की कितें करनासले? ते त्याला संकळी पडले. स्तुती करतना संकळी पडले, देवाक महिमा दितना संकळी तुटले. सोम्या तुजो भक्त सेवक जावनी म्हाका आंगा घालाय की म्हण रडोन आणते. तुम्ही जाणात मग खंयचो पागोर 7 दीस स्तुती केल्ले तो जेरिकोचो पागोर खंयच्याय जेसीपींत हितातीन तो मोडूंक जायनातलो. त्या कालारी ह्या कालारी खंयच्या वरवीं मोडलो? स्तुती वरवीं मोडलो. आनी कोणेय ते रायान हस्तीन ह्या घोड्यांनी मोडूंक जायनातलो तो. आमी कितें करता? आमचें दूख, आमची खंत, बेजार देवसार मोतींतले भायर घालूंकूच आमकां सोडिना. तेंच घेवन आमी हांगा येता, तेंच घेवन आमी बसता आनी तेंच दूख घेवन आमी फाटीं वसाचे. तो देवसार आनी सैतान करता. आमकां तेका महिमा दिवंक तो सोडिना. कृत्यांचो उगडास वेताना मनीस देवातान पयस सरता. आज रात दीस म्हाका उगडास आसा, खंयच्या परिस्थितींतलो ताणें भायर काडला. केदळा म्हाका फुरसत मेळटा, दिंब्यार पडून हात वयर करून त्या कृत्याचो उगडास काडटा. सोम्या म्हजी परिस्थिती कशी आसली, आज खंयसर तुवें म्हाका हाडलाय. म्हज्या दुबळीकाय विशयांत उलयना, म्हज्या पिडे विशयांत उलयना, म्हज्या कश्टा विशयांत हांव उलयना. कित्याक ताका महिमा दितना मोगाळ भावा भयणीनो कितें आसा पळय तें सगळें कितें जाता? खंय तावन पिडा आयला, खंय तावन कश्ट आयलात, मागीर हांगा फाटी यो. कारण कितें आयका, मुळाक धरा, तकलेक न्हय. पिडा खंय तावन येता, कश्ट कित्याक आयला, दुबळीकाय खंय तावन आयला, कोण कारण? साम 107 वर्स 17 ऐका. कीर्तनाचो बूक अवसर 107:17 वळयका. आपल्या पातका वरवीं ती पिडेस्त जाल्ली, आपल्या गुन्या वरवीं दळदिरी जाल्ली. आता पिडे खातीर रडा नाका. तुवें पाता केलाय ना तर तुज्या बापायन केला, या कुटुंबान केला, कोणे म्हणी केला, ताजो अनुभव म्हणी तो भोगून आसा आज. तेय तावन भायर येवंक पळया. जेजू लागीं पिडेस्त आयल्या वेळार जेजून कितें म्हणलें? तुजी पिडा गुण जावन दी म्हणलें की कितें म्हणलें? तुजी पातकां पयलीं बगसोन दीत. देखून वडोल फादर जेरीनी म्हणलें पिडेस्त आमी आत्म्यांत न्हय कुडींत. आत्मो पिडेस्त जातना कुडीचेर तें भर हाडटा. आनी वडोल तुमी आयकला, जो कोण पाता करता तो पातकाचो गुलाम आनी तो देवचाराचो गुलाम. आनी वडोल पाद्र्या बांदी बरी देवचाराची लजी न्ही आमकां दाखयला वय मू. उठ गो, उक्ती कर, जनेला भायर कर, शिग्नाला इचारतलो बाप्पा गेला पुरला ताका. तुका बरो जागो सैतानाच्या सिंहासनार तयार केला. आज ह्या वरवीं हे मूळ धरा, पाताक धरा आनी थंय तावन सुटका जोडूंक जळा. पिडा पापी गुण जातली, पिड्याक धर रावा नाकात, कांय जायना. आज आमच्या आळसाये वरवीं, अदीक खाणा जेवणा वरवीं, अदीक न्हिदे वरवीं, देवातान पयस गेल्ल्या वरवीं आज पिडा भितर सरला. पिडा भितर येवंक कारण आसा, कोणीय जबाबदार न्हय. हिंदींत म्हणटात भाशण से घर नहीं चलता, रेशन से घर चलता है म्हणून. भाशण से घर कांय जायना उलयल्या वरवीं. आमी एक एक पडी कितें करता की म्हळ्यार एकलो गोड्यार वयतलो, खंय गोड्यार बसोन वेताना
गोडो स्लीप जालो वो पडलो देवा कित्याक म्हाका सकला घालो हे म्हणलें ताका कोणें सकला घालो घोड्यान गी देवान आमी जायते परिस्थिती अशें गोड्याचेर गी गायेचेर गी पेट्याचेर गी घालता सकाळीं उठताना आवय बापाय भुरग्यांचे सकाळीं थोडीं भुरगीं उठतात आवय बापायची दिश्ट भुरग्यांचेर उठताना उजव्या कुशीन पळोवन उठ रे उजव्या कुशीन कूस परतून उठ रे नाजाल्यार थोडीं जाणां उठताना दाव्या कुशीन कूस परतून उठाजे रे म्हणटात उठलेल्या खातीर कोणी देवाक घालिनात ह्या संवसारांत तुवें उठचेंच होडलें दाव्याक उठलो ह्या उजव्याक उठलो हें गरजेचें न्ही उठलोच तूं होडलो एका अर्गां दी एका महिमान दी देखून हांवें मदें मदें एक जोक सांगचें तुमकां एक फावटी एकलो प्रिंसिपल सगळ्या कॉलेजीच्या तरणाट्यांक ट्रिप्पाक घेवन गेलो ट्रिप्पाक म्हळ्यार तीर्थयात्रेक टूर म्हणना न्ही तीर्थयात्रे आनी तरणाट्यांक प्रिंसिपलान पयल्यांची सत्राय दिल्ली अळे जर चेडवां मुखार येतना चेडवांक पळयलें जाल्यार तुमचे तीर्थयात्रे कितें जाता भंग जाता चेडू मुखार येताना खंय तुमकां दिसलें जाल्यार ओम शांती ओम शांती ओम शांती म्हणजे शिदा मुखार वसाची कितें म्हणाची शिदा मुखार वसाचें म्हणटाना गेले तरणाटे चलोन वेताना मुखार आसले एकल्याक दिश्टीक पडले ताणें दोळे धांपले आनी ओम शांती ओम शांती ओम शांती म्हणटाना पाठी आसले किधर है किधर है किधर है ताणें म्हणलें तुम नहीं सुधरोगे हे मूळ असले कितले मुळां आसात तुजी आनी म्हजी आज ही परिस्थिती येवंक थंय हांव रडा नाही पिडा नाही कॅन्सर शुगरा खातीर रडा खंय तावन आयला मुळाक रडा मुळाक धरा ते जाल्यार पुरा जाता पुरा येता आज आमकां तुरंत गुण जायचे मूळ बरें आसल्यार मात तकली सारकी आसता मूळ सारकें ना तकली सारकी आसता रुखाची ना आतां फाटी वच सर्वेस्पराच्या कृत्यांचो हांव उगडास करता ताज्या कृत्यांचो उगडास करा देखून आमी म्हणटा आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या रस करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो खंयच्या परिस्थितींतल्यान तुका भायर काडलां पिडेतान भायर काडलां दुबळिकेतान भायर काडलां भुकेतान भायर काडलां जो उगडास कर पुरो ताजी कृत्यांत वखाण पुरो आनी कितें आसा पळया पिडा दुबळिकाय दुस्मान हे सगळे किच्च पडोवन वतलें त्या दाडा कोणी रावचो ना आनी मुखार 12वी वळू तुझ्या कार्यांचो नियाळ करता तुज्या कार्यांचो नियाळ करता तुजी वर्ती कृत्यां तुजी वर्ती कृत्यां मनांत आटयता मनांत आटयता इतलें केल्यार पुरो मोगाळ भावा भयण्यानो इतलें केल्यार हर एका परिस्थितींत तो आमकां भायर हाडूंक शकता की सकाना तो भायर हाडूंक शकता होडोली फादर जेरीन सांगलें कितलें जाता तितलें देवाचें उतर आयका वाचा परगट करा सत माना आनी ते दाळा वायट आपापी कितें जाता नाश जातलें वायट नाश करूंक दुसरें कांय ना हें एकच हात्यार आसचें एकच हें हातेर ताका महिमा दिया ताच्या कृत्यांचो उगडास काडा नियाळ करा अर्गां दिया मोगाळ बाबडीना मागणी विनवण्यो खंत नाका ताका अर्गां दिया ताका महिमा दिया सगळें तो काडूंक आनी करूंक शकता की सकाना शकता देखून सांपाल म्हणटा न्ही म्हज्या सोम्या सांगाता रावल्यार सगळें हांव करूंक शकता म्हणटा फिलिपी चॅप्टर 4 वर्स 13 आयका म्हज्या सोम्या सांगाता हांव रावता जाल्यार सगळें करूंक शकता म्हणटा म्हाका बळ दितेल्या सोवे सर संगती करूंक हांव शकता म्हाका बळ दितेल्या सोवे सर संगती हांव कसलें बळ आत्म्याचें बळ आनी ह्या बळान मोगाळ बाबडीनो बाबा स्टॅनीन आमकां सकाळीं उतार दिलें म्हज्या जिवाची लेगून हांव पर्वा करिना म्हूण सांगून ताणें सुवार्ता परगट केली कश्टां विघ्नां अनवरांनी मदें रावन वय मो आयकलां मो तुमी आनी जायत्या फावटी फादर जेरी सांगलें तुमी आयकलां 4 कडेन हांवें रेतीरा मंदिरां उखलिलीं म्हज्या बळान कोणाच्या बळान हांव आतां हांगा उबो आसा कोणाच्या बळान न्ही म्हजी जाणवाय ताज्या बळान म्हाका उबें केलां हांगा ताची कृपा आनी बळ ना जाल्यार पाद्र्या बांदे कंतारी बरयलां कृपा दी म्हाका कृपा दी बळ दी म्हाका कृपा दी म्हाका कृपा दी बळ दी
खुरपा दिता तो, बॉल दिता तो, सकत दिता तो मोगाळ भावा भयणीनो. आणि त्या सक्तीन आमी सगळें करूंक शकता. आणि ते बॉल आज आमी त्या बॉला विशयात आयकलां. सैतानाक ह्या देंवचारांक आज जेजून सांगलें न्ही की देंवचार उलयतना कितें म्हणटा जेजू, तोंड दम, चुप राव. ह्या बॉला मुखार खंयचें बॉल ना. कशें ताका वळखतात पळय. जेजू परमोन्नत देवाच्या पुसा, तूं आमकां नाश करूंक आयलाय की. जेजूचें बॉल वायट सकत नाश करचें बॉल. कशें तांकां तांचो नाश मोतींत आसा पळय. कितें म्हणटा तूं आमचो नाश करूंक आयलाय की. परमोन्नत देवाच्या पुता, कसो तांकां तांचो नाश मोतींत उगडास आसा पळया. आमकां नाश उगडास आसा की आमकां जिवीत उगडास आसा, जिवीत राखून आसा. आमकां जिवीत दिवंक आयला, तांकां नाश करूंक आयला. तें बॉल आमी कितें गे म्हणल्यार ते जेजू क्रिस्ताच्या काळार निकोदेम म्हणटलो एकलो आसलो वय मू, वळखलात मू. जेजू केदाळा मेळोंक येतलो रातीक. दिसाक फारी जेवा सांगाता, रातीक आमी तशेंच दिसाक संवसारांत राती इल्लोसो वेळ कोणा सांगाता. कांय बळ मेळना. निकोदेम एकच बडे जेजू लागीं उलयलो 3ऱ्या आवास्वरांत. मागीर तुमी मुखार पळयल्यार 19व्या आवास्वरांत ताजी निर्जीव कूड मातयेक लायतना सुगंध द्रव्य आनी इल्लोसो रक्ताबोळ तो घेवन आयला. एकच बडे जेजूक मेळुल्लो. मागीर कांय ताचो उल्लेख ना. कित्याक दिसाक फारी जेवा सांगता, रातीक आमी सांगचे जाल्यार यीशु मसीह के साथ, यीशु मसीह के साथ, लेकिन कैसे साथी, मिलावट साथी. निकोदेमा बरी मिलावट. सकाळीं फारी जेव आनी राती जेजू. आमकां दर्शन थोड्यांक हप्त्यांत खंय एक दीस, ह्या म्हयन्यांत एक दीस, वर्साक एक दीस न्हय. कांय बळ आमकां आपणोवंक जायना. तुमच्या घरांनी दूद काडटले गायो पयले आसतले वय मू. आतां काय थोड्यांच्या घरा आसूंक पुरो. दूद काय आमी म्हयन्याक एपडी काडटा, सदांय काडटा. शेण सदांय उबारता ती ना. शेण काय म्हयन्याक एपडी उबारचें वय मू. पूण दूद सदांय कित्याक काडटाय. सदांय पियेला दूद पियेला. कितें आसा तुका, घटाय आसा, सकत आसा. त्या प्रमाणे जेजूचें बळ त्या दुदा बरी आत्मीक दूद सदांय मोगाळ भावा भयण्यानो. तुका नेमका आत्मीक घटायंत भरता. हें उतर थोड्यांक पिशेपणशें बघता म्हण सांपावल सांगना गी. पूण सत मानतल्यांक बाचावी बाचावी. थोड्यांक तें पिशेपण. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 18 आयकोवया. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 1:18 थोड्यांक पिशेपण म्हणटा. हें देवाचें उतार सुवार्ता. नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक. कोण नासाच्या वाटेर आसात. आजी फादर जेरीन सांगला ह्या संवसाराच्या आधिपतीच्या हातांत आसतले ते नासाच्या वाटेर आसात. तसल्यांक खुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. पळया न्ही तुमी. पयले अमेरिका, जपान थंय पुरो आसतले. आतां इंडियांतूच पळया. वांटाक कुरीस घालतात, नाकाक कुरीस घालतात आनी खंय दोळ्यांचे आसडे घालतात. तांकां कित्याक तें पेशाना, नासाक. पूण आमकां सत मानतेल्यांक, तुका आनी म्हाका सत मानतेल्यांक कितें जावन आसा. पूण बाचावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक, बाचावी व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात. आमकां कितें जावन आसा. सैतानान कितें चिंतलें. जेजूक कुर्सार मारले आपल्यान सगळें जालें. सगळ्यांचो द्वेश, राग, होट घेवन तो कुर्सार मरतलो म्हण चिंतलें. तशें जालें की सैतान चिंतल्या बरी. तो सगळें की बक्षून बापा तांकां बक्षी म्हण देवाचें राज ताणें आपणायलें. हें सैतानाक कळीतच नासलें. तो सले मरण मरता म्हण कळीत आसल्यार तो केन्नाय सैतान ताका कुर्सार मारूंक सोडिनासलो. सगळ्यांक की बक्षून जिवीत दिवन तो मरता म्हण कळीत जाल्यार सैतान केन्नाय ताका तें मरण दिनासलो. पूण आमी आमकां खालतें जाल्ल्यांक फादर जेरीन वस्ते रितीन ते धाकलो दिल्लो. उंटाचो वंटे वंटे कॅमल पळयला मू. कॅमल अरबी देशांत कॅमल आसात, वंटे आसात. हे अरबी पोसतात आनी तांचेर वजें दवरतात. खंय वजें जडाय. हें वजें जड जाल्ल्या तक्षण ते कॅमल कितें करता की म्हळ्यार मुखले 2 पांय कितें करता, बाग वयता दिंबेर पडटा. काय म्हळ्यार म्हजें वजें चड जालें इल्लें कितें करा, उणें करा म्हणून. आमकांय तशेंच पाद्रेबान म्हणलें जेन्ना हें वजें चड जाता पळया पांय कितें करा, इल्लेशें बागवया. दिंबेर पडा, ताका खालचें जाया. ह्या भयणीन काल साक्ष दिली वय मू. तिणें मोठ्यान एक उतार म्हज्या मतींत गेलें.
तिचो भावडताना देवाचो मोग पळयतना मोगाळ भावा भयण्यानो, ल्हानपणार आवय बापायतान मोग आशिल्लो म्हाका मेळ्ळो ना, मागीर क्रिस्तांवांचो दादलो दीत म्हण चिंतलें तेंय मेळ्ळो ना, निमाणें म्हाका आशेनातलो मोग, ह्या सर्वांप्रस चड मोग कोणें दिलो तिका? सोम्यान दिलो. काली जिबेचो मोग न्हय तिचो, हांवें पळयलां. कितले वस्ते रेतीर जाले तुजे? 5 जाले. 5 वस्ते रेतीर ती हांगा दिंबयेर पडून 1 hour 40 minutes, 1 वर 40 मिनटां इन्नर हिलिंगा वेळार दिंबयेर पडून दोनी हात अशे वयर कर, म्हाका वरेक जायना. हांवें बाबा स्टॅनींग सांगलें, त्या भयणीचो त्याग म्हाका वरेक जायना. 1.5 वर दिंबी घालून हात वयर करून म्हाका वरेक जायना. तसलो भावार्थ जेजूच्या मोगान मात्र तें करूंक जाता मोगाळ भावा भयणानो. तिका बाचावेचो संदेश हे स्वीकार केला. तुका आनी म्हाका आमी खालत्यान जाताना बाचावेचो संदेश हो. बाचावी कोणी दिना, आमी खालत्यान जावन ते आपणावंक आसा मोगाळ भावा भयणानो. कोणी आमकां हाण दिना. प्रिचर तुका हाण दिना, याजक तुका हाण दिना, आमची कॅथॉलिक पवित्र सभा बाचावी हाण दिना. पोंड मात दिता, बाचावी हाडटा तुज्या आनी म्हजें खालतेपण. सोम्याक आमी खालतें जाताना आमी इल्लेशें गर्वार पडटाना आज बरो शिरली मांड्याचो दाखलो दिवनाय पाद्राबान. पयलो कितें घालतलो, मागीर कितें घालतलो, मागीर कितें घालतलो, पोट, मागीर कितें घालतलो, पुरा शेमटे समेत भितर वचून निमाणें भितर आल्ल्याक सांगतलो तुका प्रॉब्लेम जाला खंय वचू. हें तो करतलो. पिशेपण म्हूण घेतल्यार हें जातलें, तो पुरा भितर विकतलो आनी तुका आनी म्हाका भायर घालतलो. पण घालतें जावन आमी स्विकार करतना तातूंत जिवीत आसा, बाचावी आसा मोगाळ बाबा भयणानो. देखून आमी संवसारांत कितलीय ग्रेस काय आसूं दी, बळ आसूं दी, सोबाय आसूं दी, पदवी आसूं दी, ह्या आत्मीक संगतेंत आमी केन्नाय बुद्धवंत म्हण चिंतचें न्हय. खंयच्या संगतींत? ह्या संगतींत आमी केन्नाय बुद्धवंत म्हण चिंतचें न्हय. ही एक संगत देवाक आयकोवच्या विशयांत, वळखोवच्या विशयांत, परगट करच्यान, मानून घेवच्यात आमी कितली खालती जाता पळया तितलें आमकां देव उंच उबारतलो. मात न्ही आर्थीक परिस्थिती तुज्यानी म्हणजे तो त्या जाल्यार वाडयतलो. सोण घाल ना देव. ऐका प्रवर्ब 26:12 ऐका. एक उतार ऐका कितें म्हणटा. ह्या संगतींत आमी बुद्धवंतच म्हण लेखल्यार कितें जाता ऐका. आपुणूच बुद्धवंत म्हूण लेखतल्या मनशाक तुवें पळयलाय, ताचे विशीं आसलेले प्रास चड बरवसो एका मुर्खा विशीं आसा. जायत्या फावटी पाद्राबान सांगलें तुमी आयकलां. बुद्धवंतांक कितल्या कडेन? 3 कडेन म्हणून. बुद्धवंत न्ही जाय की लेखता मात्र, चिंता मात्र बुद्धवंत म्हणून जायते आसा तसले आमच्या मदें आसूंक पुरो. कित्याक ताज्या हातांत आमी सुटा जाल्यार आमी खालत्यान जायची. एकलो पूत बसून बारीक चिंतालो खंय, चिंतून आसलो खंय. बापायन विचारलें कितें रे बारीक चिंताय म्हणटाना म्हणलें खंय अमेरिका वसाचें म्हण चिंतलां डॅडी म्हणून. ओ अमेरिका वचूंक चिंताय की आतां परत्यान म्हजे पयशे खर्ची जाय की. नाका नाका पयशे नाकात म्हणलें. पयशे नासतना वय चिंतूंक पयशे घाल्याक चिंते आसा. अशे जायते जाण आसात आपणच बुद्धवंत म्हण चिंतले. एकलो सैरीक सोदून गेलो खंय. सैरीक सोदून गेलो, बसलो, उलयलो. आवय बापाय आसली, मदें मुखार येवचे व्हंकल आसले. व्हंकलेक विचारलें कितें शिकप आसा, कितलें शिकलाय म्हणटाना MFIAS डिग्री केला म्हणला. खंय खंयची डिग्री? MFIAS डिग्री केली म्हणटाना आज हो मस्त शिकलो न्ही जाय की. आजे तोंड धांपलें आनी मुखार कांय विचारल्यार आनी म्हजीच मर्याद वेची गजाल म्हणून ओगो रावलो. जायत म्हणलें काजार फिक्स जालें, पुरा जालें, काजार जालें. हेणें चिंतलें बारी बुद्धवंत आतां म्हज्या बायलच म्हणून. निमाणें काजार जाल्या उपरांत ताणें सांगलें की हळे सायबिणी त्या दीस सैरीक एक आयिल्ल्या दीस म्हणटलें न्ही गी तूं डिग्री MFIAS म्हणल्यार ताचें फूल फॉर्म कितें म्हणटाना आनी म्हणलें खंय MFIAS म्हणल्यार मॅट्रीक फेल इन ऑल सब्जेक्ट्स. मॅट्रीक फेल इन ऑल सब्जेक्ट, पुरा ती फेल. बुद्धवंत म्हण चिंतलें हाणें. आजी पाद्राबान बरो पाद्राबान न्ही ते पावलूनच दादल्या आनी बायले विशयान सांगला वय मू वय की न्ही. ते निजा की अत्मीक रितीन आमी घेवचें जाल्यार पळय आमकां देवाची कुशी करची की देंवचाराची कुशी करची की. वडता की वडिना. 2 कुशीन वडल्या बरी जाता की जायना. देवाची कुशी करची की देंवचाराची कुशी करची की. आमकां अत्म्यांत 2 रितीन वडलेल्या बरी जाता ह्या संवसारांत जाता की जायना. काजार जावची गरज ना. जायना तेल्याक वडताय वडायना. आमच्या फिरगजीन ते गेम आसा हग्गाचे गाटा म्हणून पळयलाय. हग्गाचे गाटा एक वाडो आनी एक वाडो 2 वाड्यांनी वट्टू जावन तशेंच आमकां कुडीक आनी अत्म्यांक ते वडण्यो थंय वडता हांगाय वडता. कोणाची कुशी करची म्हण कळना.
देखून आपणच बुद्धवंत म्हणल्याक तर आम्ही ताज्या भावान बडे कोणता पद म्हणले न्ही सकाळी भावान कसले बगलार की त्या रावलाय हो रे कोणा पळयता माय नाही हा माव पळयता माव आपणच बुद्धवंत म्हण चिंता ना आम्ही ताज्या बुट्ट्यान तसो पडता माय ना माव बारवला तुमकां एखादं ओपसून दिलो उडास येयलो की म्हणून पाद्री आबांनी सांगले थंय आसता हाल्ली हाज्या एक हातान घेवन पडला एकलोन तो आसता आसलो बिरमोत काजार जायना जाल्यार बरें तो अनुभव जालो पळय आमकां कितलो चड जायची हां कितलो चड जायची अनुभवा म्हणटात पळय बुद्धवंत आपणच बुद्धवंत म्हणले तेले जायते आसात दोन डॉक्टर खंय बसून आसले गार्डनान दोन डॉक्टर बसून आसले खंय बरें शिकपी न्ही डॉक्टर म्हणल्यार MD PhD OFD आनी कितें कितें बरें करतात एकलो पांय कुंटोवन वचोन आसलो रोडार पांय कुंटोवन वचोन आसतना आमचे भितर तर्क जाते आसा हांव करेक्ट सांगता ताजें बोट फ्रॅक्चर जाला म्हणटा एकलो बारी बुद्धवंत आनी एकलो म्हणटा तुका कांय गोत्तो ना तुज्या व्हडली डिग्री म्हज्या लागीं आसा ताजो पांय फ्रॅक्चर जाला देखून तसो चलता पांय कुंटोवन चलता आमचे भितर तर्क जाते आसा आनी एकलो आयलो कितें तर्क करता सायबा म्हणटाना तो पांय कुंटोवन एकलो लंगडा वेते आसा आनी वो म्हणटा बोट फ्रॅक्चर तो म्हणटा पांय फ्रॅक्चर तुमी कित्याक तर्क करता लढाय झगडें करता ताका आपोवन विचारया म्हणलें अरे बाबा हांगा ये कितें जालां तुका ताणें म्हणलें म्हज्या कोण्याचो चप्पलाचो भार गेला म्हणून चप्पलाचो भार कुडके जाला पांय बोटी मोडो ना पांय हे आपले बुदोवन काय विचारते आसात देखून मोगाळ भावा भयणीनो आपणच बुद्धवंत म्हूण कोण लेखता ताका मागणें नाका रेजार नाका रेतीर नाका म्हाका सगळें कळीत आसा आपणच बुद्धवंत तूं कोण म्हाका आपयतलो तूं कोण म्हाका सांगतलो तो ताज्या हातांत आसा ती ताज्या हातांत आसा आतां तुमच्या मदें थोडे आसूंक पुरो थोडी कालट्यापणान आयकून घेवंक आसूंक पुरो थोडी म्हजी परीक्षा करूंक वो कसो उलयता पळय आं वो कितें सांगता पळय आं तें सारकें घे म्हण तपासणी करया थोडे तशें आसूंक पुरो बुद्धवंत म्हणले पूण देवा मुखार बुद्धवंत काही चलना काही चलना आमी खालतें जाताना मात्र मोगाळ भाव भयणीनो देखून सरस्परा देवा लागीं आमकां कितलें खालतेपण आसा तितलें आमी ताज्या मुखार रावयेत ताज्या सांगाता वचयेत आनी बुद्धवंत काय आमी घेताना आमी देवातान कितें जाता इल्लेशें आमी पयस आमी पडटात हे देंवचाराची हिकमती ही ताजी कामां ताजे ताण देवातून आमकां पयस करूंक देखून आमी जागृत आनी चतूर आसूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यांनो देखून ताज्या बळांत जी ताज्या सांगात आमी रावोंक जाय मैजे कितें म्हणटा ऐका निर्गमनाचो बूक अवसर 15 दुसरी ओळ मैजे कोणाच्या बळान चलता 40 वर्सां देवाच्या पर्जेक ताणें कशें चलयलें कशें विघ्न आनवरांतलें ताणें भायर हाडलें लोकांक एक्सोडस 15:2 ऐका सर्वेस्पर म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन तो जालो म्हजी सडवण तो म्हजो देव ताका हांव वाकणटां म्हज्या पुर्वजांचो देव तो ताची वडवीक हांव गायतां 40 वर्सां मैजे रायाच्या घरा आसलो वय वय की न्ही ताका बरें उलोवंक येतलें शिकाप आसलें सगळें शास्त्रां विद्या पुरो ताका कळीत आसलें उपरांतली 40 वर्सां तो ताजो मांव आसा पळय जेत्रू ताज्या कडेन बकरे चलोवंक वता वय ह्या 40 वर्सांनी ह्या बकऱ्या फाटल्यान वचून मे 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 करून ताका उलोवणें बरें विसरून गेलें बकऱ्या फाटल्यान आमी कितें म्हणटा मे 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 आयकोनचें मे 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 म्हणचें 40 वर्सां उपरांत देव म्हज्या पर्जेक सरय म्हणटाना मैजे म्हणटा म्हाका कांय उलोवंक येना उलोवंक येनातल्या वेळार ताचें बळ ताची जीब ताची उतरां कोण जालो सर्वेस्पर देव जालो निजाय की तो भिवकुरो वचो इजिप्तांत वचो म्हज्या पर्जेक सोडून हाड म्हणटाना तो गेलो की मैजे कित्याक वचोना तो एकल्याचें मर्डर करून घेवन आयला तो एकल्याचो जीव काण घेवन आयला तो वचोंक ताका भिरांत दिसता त्या दाळा देव कितें म्हणटा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो तूं भिये नाका पळया उलोवणें दिता ताज्या मुखल्यान देव ताजें बळ जावन वेता आनी सर्वेस्पराच्या नांवान ताज्या बळान ताज्या सांगात्यान 40 वर्सां इस्रायल पर्यंत तो आपल्या भुरग्यांक देवाच्या चलयता की चलयना कोणाचें बळ जावन जायत्या फावटी देवचारान त्या मैजे की ओडणे सकला घालूंक पळयले मोगाळ भावा भयण्यांनो ते सेवा ताणें करूंक नजो देवाच्या भुरग्यांचो मुखेली ताणें जावं नजो ताजें नांव वयर येवंक नजो म्हणून ताची जीब बंद पडयली ताका भेंग घालें मर्डर करन जायत्यो संगती ताणें हाडल्यार सर्वेस्परा देवान ताका बळ दिलें की दिवना तो आमचें बळ
एपेसकारांक बरयलें 15:10 ऐका. एपेजियन चॅप्टर 6:10 ऐका. निमाणे एक उतर निमाणे एक उतार सोम्या सोवे रावोन सोम्या रावून तुम्ही बळवंत जायचे. कशें जायचे. तुका नेमका बळ केदाळा मेळटा. ह्या संवसारांत विकरापाक जायते वस्तू आसात वय आतां मॉलाक गेल्यार. कॉम्प्लेन आसा आनी कसले बुस्ट आसा आनी रिवायटल टॅबलेट आसा आनी कितें विटामीन फूड आसा दिनात. दिता की बळ दिना. हें आमकां बळ दिना. पावलो सोम्या सांगात रावन बळवंत जालो. मैजे सोम्या सांगात रावन बळवंत जालो. पदव्यो सक्त्यो ताणी चलयल्यो मोगाळ भावभयणीनो ह्या सोम्याच्या बळान. आमी मोबायला सांगात रावन बळवंत जावंक जाता की सांगा. मोबायला सांगात रावन आमी बळवंत जावंक जायना. संवसारा सांगात रावन आमी बळवंत जावंक जायना. बरें जालें आजकालची मोबायलां बॅटरे वरवीं चलतात म्हणून. खंय म्हणे मोबायलांक डिझल आनी पेट्रोल घालूंक आसलो जाल्यार आमी बरबाद. आमची आवय बापाय बरबाद. रावोंक एक घर या जागोवर एक आमचो कोणायचो उरा नासलो. कित्याक 24 वरां मोबायलां 24 वरां मोबायलान चलतात. बरें जाल्यार पेट्रोल आनी डिझल ताका घालूंक नासलो म्हणून. आमी कारां हांव हप्त्याक एक पाटी कार काडूंक तो भियेता तो पेट्रोल आनी डिझलाचें मोल पळोवन. आज अशी परिस्थिती जाला. म्हणल्यार आतां पळया संवसार कितें जावन आसा. 1990 इस्वेंत अशें सांगतले की ताका समाजांतलो भायर घाला म्हणून. वेताना कितें जालें पळया. 2010 इस्वेंत म्हळ्यार 20 वर्सां उपरांत 2010 अशें सांगतले की ताका कुटुंबांतलो भायर घाला म्हणून. आतां 2024 आतां अशें म्हणटा ताका वॉट्सॅप ग्रुपांतलो भायर घाला म्हणून. समाजी ना आतां कुटामी उरोना. समाजी उरोना कुटामी उरोना. वॉट्सॅप आनी फेसबूक मात्र एक ग्रुप मात्र उरल्यात आज. थंय तोंड भायर घाला. थंय वरेक पावलां. थंय वरेक पावला. संवसारा सांगात रावून आमी बळवंत जावंक केन्नाय जायना. संवसार कसो गी म्हणल्यार बरें तुमी जाणात आमी जाणा. तो आमकां बळवंत जावंक दिना. खंयच्या संगतीन आत्मीक संगतीन आमकां बळवंत जावंक दिना. संवसार संगतीन दिता बळवंत जावंक. तें कांयच उपकारा पडचें ना एक दीस. हांवें पयलें सांगलें फिजिकली स्ट्रगल कांयच आमकां जोड दिवचें ना. फिजिकल कितलें आमी स्ट्रेंथ लागयता तें व्यर्थ जातलें एक दीस. पूण स्पिरिच्युअल स्ट्रगल हें स्ट्रेंथ तुका आनी म्हाका सोम्या सांगाता बळवंत करतलें. हें एकच तुका आनी म्हाका उबें रावंक शकतलें सोम्या सांगाता. आनी संवसार कसो आमी बरें जाणा. इस्कालाक भुरगे इस्कालांत आसतात वय मू. एक फावटी एका भुरग्यान चूक केली. टिचरीन म्हणलें खंय ताका चूक केल्या भुरग्याक एक मारी न्ही स्केल खंय सोदल्यार मेळना. स्केल सोदल्यार मेळना म्हणटाना 4-5 भुरग्यांनी सांगलें खंय टिचर स्केल म्हज्याल घेसा घेया ताका मारूंक. वो पळयता अरे तुमी पळय म्हजे फ्रेंड न्ही सायबा. फ्रेंडच ताजे स्केल दिया म्हणटात. जाल्यार वो गरवलो. तेज्या भितर आनी एकलो टिचर ते स्केल नाका ते रुखाचे स्टिलाचो आसा हांगा घेया हो घेया. ताका पळयतना अरे वो क्लोज फ्रेंड चड्डी दोस्ती. हो समजार तुका मारचो बडोवचो वेळ येताना आसल्या परस बळादीक घे म्हण तो खुद्द दिता तुका. कितें कोणाक इश्ट करून दवरलाय पळय फ्रेंड करून दवरलाय पळय चड्डी दोस्त केलाय पळय तोच तुका मारूंक हत्यार दिता. आका म्हणटा संवसार तो तुका बळादीक करिना. तुजें बळ कशें मोडचें म्हण तो राखून आसा. पूण जेजू तुका आनी म्हाका बळादीक करूंक आसता जिवीत दिवंक आसता मोगाळ भावा भयणानो. देखून त्या सोम्या सांगात रावन बळवदीक जाया म्हणटा. सांत पावलान आपणायल्लें बळ आमी आपणूंक तो सांगता. ह्या मैजेन आपणायल्लें बळ तो आमकां आपणूंक सांगता. ह्या सोम्याच्या सांगात रावन बळवंत जायचे. उडोली बाबा स्टॅनीन सांगलें आमकां भियोंक करचो आत्मो दिला की धैर्यादीक आत्मो दिला. 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7 आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना आमकां धैर्यादीक आनी बळादीक आत्मो दिला मोगाळ भाव भयणानो. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. कसली वायट सकत तुजेर जैत व्हरी नासल्या बरी एक नियंत्रण करचो आत्मो तुका आनी म्हाका दिला की दिवना दिला म्हणटा. पूण बेश्टयतले जायते आसात गिनांत संवसारांत. बेश्टयतले जायते आसात ह्या संवसारांत. तुमी केदार म्हणे बायक या स्कूटी घेवन गेल्यात की रोडार वेतात वय मू.
थोडे रातीक पेटे अशे धांवून घेवन येतात की मुकल्या सिग्नलार तुका रावून बाईक आनी लायसन्स दोन्ही चोरून व्हरतात पळय तशें धांवून घेवन येतात येनात तितले बेश्टे येतात अशें लागता की आतां मुकल्या सिग्नलार बाईक लायसन्स दोन्ही व्हरून व्हरतात म्हणल्यार बरी तशें ह्या पेट्यां बरी तुका आनी म्हाका आत्मीक जिणेंत बेश्टे येतले जायते आसात मोगाळ भावा भयण्यानो पूण आमी भिवची गरज आमी भियेतले नाही आमी धैर्यान मुखार सरतले मोगाळ भावा भयण्यानो कित्याक एक आत्म्याचें बळ ताज्या सेवकांक ताजो मोग करतल्यांक ताज्या पाटलावदारांक तो दिता देवाचो पवित्र मोडोली फादर जेरीन आमकां सांगलां आनी काण दिलां संवसारा लागीं आसल्या प्रास बळवंत आत्मो तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं आसा संवसारा लागीं आसलो आत्मो ल्हान आनी तुजो आनी म्हजो आत्मो सगळो संवसार तुमी तक्काडी कळीत आसा तारास सगळो संवसार एका कुशीन घाला संवसाराची ग्रेस्त भांगार रुपें एका कुशीन घाला आनी तुजो आत्मो एक कुशीन घाल जड खंयचें आमचो आत्मो जड न्हय संवसार जड मोगाळ भावा भयणानो तुज्या आत्म्या प्रास मोल आदी कांयच ना देखून जेजून म्हणलें न्ही की सगळो संवसार तुवें जोडून आत्मो होगडयले जाल्यार तें तुका कित्याक उपकारतलें आज आमकां हें सैतानान धांपून दवरलां देवचारांनी वळख जायनाशें केलां संवसार मुखार दवरला आनी आत्म्याची सकत ताणें लिपोवन दवरला आमच्या तावन लिपोवन दवरला आमकां बेश्टयतले न्ही कितले जाण तुजे रेस्पेर करिना तुजें काजार करिना तुका फोंड दिना बेश्टयतले आसात नात आसात पूण आमी भिवकू रे नाही हें कळिता सोंग जाय तुका कळिता सोंग जाय म्हाका कळिता सोंग जाय एक पुटी टिचर भुरग्यांक अशेंच शिकयता आसतना एका भुरग्याक उबें राव रे म्हणलें खंय उबें रावलो सगळ्या प्रास चड वयर उडचें हगूर सुकणें खंयचें गे म्हण विचारलें टिचरीन आनी म्हणलें खंय एलिफंट हस्त हस्त सगळ्या परस वयर उडचें सुकणें खंयचें म्हणून हस्त म्हणलें राग येयलो टिचरीक कोणाचो पूत रे अब्दुल्लाचो पूत कितें करता तुजो बापाय अब्दुल्ला दाऊदाच्या गँगांत शूटराचें काम करता वय गे करेक्ट आन्सर बस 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 हस्त भुरग्यांक कितें सांगलें बरें बरें सारकें जाप ती बेश्टयलें ती भियेली हांव तुमकां बेश्टे जोक सांगना अर्था बरीत आनी तातूंत तें कितें आसा पळय सारांश तें मात सांगता बेश्टे सांगना आमकां अशें तुजे रेस्पेर करिना पोंड दिना तुका काजार करिना भितर घेना भायर घेना जायते आसात मोगाळ भावा भयण्यानो पूण भिवची गरज ना हांवें तें मुन्नाबाई MBBS पिक्चर त्या टायमार तें मुन्नाबाई MBBS पिक्चर पळयल्लें तातूंत एक तो प्रोफेसर आसा पळय त्या भुरग्यांचो डॉक्टर शिकयता ताणें एक सांगलें उतर म्हज्या मतींत तो म्हणटा डॉक्टर कितल्याय व्हडलो जावं दी शिकपी जावं दी या तो कितें म्हणटात एक्सपिरियन्स आसलो जावं दी 1000 सर्जरी केल्लो जावं दी पूण ताज्या भुरग्याचे सर्जरी करच्या वेळार ताजे हात कितें जातात तो कामता म्हणून 1000 सर्जरी करून दी पूण ताज्या भुरग्याचें ऑपरेशन करूंक येताना त्या वेळार ताजे हात कामतात म्हणून ते कशें हांवें तें उतर घेतलें गे म्हणल्यार पवित्र आत्म्याचें बळ नासतना आमी कितें करता पळय आमचे हात कितें जातात आत्म्याच्या बळान तूं कितेंय करतो तुका खांपोवंक दिना मोगाळ भावा भयण्यानो तूं कुटाम बांद बिजनेस बांद सभा बांद जमत बांद कितेंय बांद आत्म्याच्या बळान बांदतना तो तुका आनी म्हाका भिवंक दिना पूण आमच्या बळांत आमी करतना आमकां कामतले आमी हलतले फादर जेरीन सांगचें केदार तुमी आयकलां न्ही 20 आनी 9 वर्सां हांव म्हज्या बळान न्हय आत्म्याच्या बळान कालता चलोन आसा याजाक विरोध बिस्प विरोध कातोलीक पवित्र सभा विरोध पाप साहेब विरोध आसल्यार कोण चलयता आत्मो चलयता ह्या आत्म्याच्या बळान तूं आनी हांव भरतना ह्या संवसारांत आमी थकल्यान जाल्यार एक नवें बळ तो दितलो म्हणटा आयजाया 40:29 आयका इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40 वोळ 20 आनी 9 आयका आमी थकल्यान जाल्यार ह्या संवसारांत तो एक नवें बळ दितलो म्हणटा थकलेल्यांक तो सकत दिता आयजाया 40:29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता कितें दिता तो घटाय दिता बळ नातल्यांक तो बळ दिता ओडोली पाद्र्याबान बरो धाकलो दिलो ह्या मायेचो न्ही बाबा स्टॅनीन दिल्लो वय मू त्या मायेक कितली प्राय वय मू ती कुडीच्या बळान बसला आगी आनी एक माय हांगा येतली आज येवना अनिताबाईची सासू माय कितली वर्सां तिका
5 दिसांची वस्ती रेती रेती अशी ऐकाला आमच्या तरणाट्यांनी इल्ली म्हणे झमेला इल्ली म्हणे तिशी निशीन पुरा सण झाला पण त्या मायक काय पुरा सण ना उडल ते कोणता म्हणे पुरा सण भोगन अळसाई माका धोरीन पवित्रत्म कृपा दिता तो एक बॉल दिता तो एक सकत दिताना मात्र आज आमच्या तरणाट्यांक पळया मोगाळ भावा बहिण्यानो या आत्म्याच्या बॉलांवरच्या वेळार आम्हाला पिवणे सिगरेट ड्रग्स घेऊन ते बॉल ना थकलात देवातान पयसरल्यात आत्मीक बॉल ना कुडीचे बॉल असले गेला केदळ आम्ही थकता तुम्ही जाणात की केरना देवातान आम्ही पयसरता म्हळ्या आत्मीक जिवितात आम्ही पाठी सरता म्हळ्या तेदळ आम्ही कितें जाता भावाडटात आम्ही थकता सतत आम्ही थकता दैवीक जाणव्यात आम्ही थकता ही थकावट आणि धावून पुरो जाता ती थकावट नाही आत्म्याची थकावट भावाडतना सतना प्रामाणिकपण ना जाणवाय ना धैर्य ना ही थकावट एकलो तरणाटो पियोन पियोन किडनी लिव्हर दोन्ही गेले डॉक्टर लागी गेलो खंय डॉक्टर अशें अशें जाला डॉक्टरान म्हळें खंय इतली ल्हान प्राय तुजी तरणाटो कित्याक तूं इतलो पियेले म्हणटाना इतलो पियोंक नजो आसलो म्हणटाना ओ तरणाटो म्हणटा खंय सोरो बरो पियेला बरी क्वॉलिटी पियेला निमाणे किडनी आनी लिव्हरच वीक पडलो म्हणटा खंय किडनी आनी लिव्हर इल्लो वीक पडलो सोऱ्याचे कांय प्रॉब्लेम ना डॉक्टर बरी क्वॉलिटी हांव पियेला म्हणून अशी आमची गजाल आम्ही निमाण्या मागीर वयर वचून हेंचें सांगचें पडटा इल्लोसो ओटलो दिलो जाल्यार आनी 1 लिटर धरता आसलो लिव्हर ल्हान जालो आनी इल्लो ओट दिलो आनी 1 लिटर धरता आसलो हेंचें आमी सांगचें पूण एक प्राय जावन थकचो वेळ येता मनशाक वय प्राय जाते 90 80 जाल्यार थकचो ते एक स्वाभावीक ते कितें म्हणटा प्रकृतीचे नियम ते सगळ्यांक पूण आतांचे तरणाटे आतांच थकल्यात आत्मीक जिवनांत आतांची भुरगीं आत्मीक जिवनांत थकलांत भावार्थ ना देवाची वळख ना दैवीक जाणवाय ना बरेपण ना देवचाराच्या अधीन जाल्या ही थकावट एपुडें म्हातारो 80 वर्सांचो म्हातारो 80 इयर्स ओल्ड न्हिदल्या कडेन ताका सोपान पडलें खंय सोपान अशें पडलें की अळे तुज्या पात्रां खातीर हांव तुका शिक्षा दिता म्हळ्यार देवाचो ताळो ताका सोपणांत आयकाता 2 पिढा तुजे खातीर हांवें विंचून काडल्यात एक हात कडकडोवचे आनी एक उगडास वेयचे एक वायब्रेशन मोड हात कडकडचे आनी एक तुजो उगडास काडटा दोनां भितर खंयचें जाय ती म्हणटाना ताजो एकलो आनी एकलो आबा आहलो फ्रेंड आहलो फ्रेंडाक विचारलें खंय अळे साहेब अशें सोपान पडलां म्हाका त्या स्वप्नांत देवान अशें म्हणलां तुका 2 पिढा तुजे खातीर हांवें विसतात म्हाताऱ्या प्रायर तुज्या पथकां खातीर हात कडकडचे गी या उडास काडची सकत गी उडास काडची गी म्हणून फ्रेंडाक सांगतना फ्रेंड करनाय पाड वाट दाखयताय बरी वाट दाखयता पळया फ्रेंडान कितें वाट दाखयली गी म्हणल्यार अळे तूं हात कडकडची शिक्षाच मागोवन घे कित्याक म्हळ्यार हात कडकडोन एक बॅग सकला पडोन पाड जाल्यार कांय ओडना उगडासाची सकत गेली जाल्यार बाटली खंय दवरला म्हणून सकळची ना मागीर खंयची शिक्षा जायची तुमकां खंयची जायची कडकडो वायब्रेशन मोड जाय की उगडासाची पळया मनीस 80 जाल्यार तो सोडिना बाटली सोडूंक नाका ताका नासतना कितें जाता म्हाका भाव भयणीनो जिणयेंत आणकी सोडूंक नाका निमाण्या सोम्या कडकडचेंच जायत म्हणटा हांगा थकावट काडटा म्हणटा कोण काडटा तुज्यान म्हणजे थकावट ताका वळखताना ही देवचाराची वायट सकत तुज्यान म्हणजे जिणयेंत नाश जाताना म्हाका भाव भयणीनो एक नवें बॉल दिता आत्म्याचें नांव बॉल तो दिता आमी म्हणटा न्ही तूने मुझे स्वस्थ किया तूने मुझे पवित्र किया तूने मुझे स्वस्थ किया तूने मुझे देवाचेर विश्वास दवरा म्हणटा किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 1 20 आनी 4 ऐका साम 31 वर्स 24 देवाचेर भरवसो दवरा विश्वास दवरा हें बळ आत्म्याचें बळ वायट नाश करचें बळ आमकां दिता म्हणटा सरस्पर देव मोगाळ बाबा भयणानो साम 31 वर्स 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा आनी कितें करा पळया ताजे सांगता तुमचो संबंध बरो आसल्यार तुमी धैर्यान आसतात मात न्ही त्या धैर्यान तुमी थीर आसतात मोगाळ भावा भयणानो केदळा भे केदळा धैर्य तशें न्ही कशें आसता आमी त्या धैर्यांत थीर आसूंक जाय हर एक परिस्थिती आतां बरी भलायकी आसा तशेंच कॅन्सर आयलें तशेंच शुगर आयलें तशेंच हल्सर आयलें
तीच परिस्थिती, त्यांचं धैर्य. भियाना, परिस्थिती बदलावून दी, आम्ही बदला ना. तसलो विश्वास देवाच्या रासून दी म्हणटा देवाचे उतर. आम्ही हांगा देवाचे उतर ऐकत आहो. भायर वतना कोणी एक खबर दिला मागीर आमी ऐकले खंय गेले. कितें जालें? एकलो बापाय विश्वास कसो आसा जे म्हणजे धाकलो दिता. एक बापाय पुताक धरण मारतलो खंय, अशें मारतलो गे म्हणल्यार तो इतली बोब घालतलो. कुशीची बायल मनीस धांवून येयली आनी कित्याक सायबा मारताय, कितें गेलां ताणें, कितें गेलां? ना, फाल्यां हांव बॉम्बे वेता देखून आज ताका मारता म्हणटा खंय. फाल्यां बॉम्बे वेताय आनी आज मारताय. वय, फाल्यां म्हाका बॉम्बे वचूं काय, फाल्यां हांव हांगा ना देखून आजच मारता आसा. कित्याक आज मारताय? फाल्यां ताजे रिजल्ट आसा, फाल्यां ताजे, आनी म्हाका 100% गोत्त आसा तो फेल जाता म्हणून. देखून फाल्यां हांव ना, आजच ताका. असलो विश्वास पळया पुताचेर बापायक. कसलो विश्वास पळया. असलो विश्वास आज देवाचेर तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. आज मागल्या फाल्यां तो म्हाका दितलो. आज भलायकी पाडना बरी कर म्हणला, फाल्यां तो बरी करतलो. ह्यो विश्वास आसूं दी. धैर्य सांडी नाका, धैर्य सोडी नाकात. काली हांगा आमी म्हणचे न्ही, म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका. काली कंतार म्हणचे न्ही, तो विश्वास तो भावार्थ असो की तुका धैर्यान दवरिता. मात ते धैर्य थीर दवरता. निमाणो दीस पर्यंत त्या धैर्यान तुका म्हाका थीर दवरिजे. तें धैर्य. एक कडेन लोक सांगाता म्हणून एकल्याक मारतलो, अशें मारतलो गी, अशें मारतलो गी. मारामारी जावन मागीर पोलीस आयले पळोवन घेवन, कित्याक मारामारी जाता गी म्हणून. ताणें म्हणलें की कसले विशय, कित्याक मारामारी? जेवणाचे विशय सर, जेवणाच्या विशया खातीर मारामारी म्हणून. पळय गी, जेवणाचे विशय कितें जालें जेवणाचें? दाळींत मिरसांग चड आसल्या खातीर ताका मार नासात म्हणून. पळय गी, दाळींत मिरसांग चड जाला रांदप्याची. मारना तर ताका मारचें नाका. एक काम करा, म्हाका टेस्ट करून गेली दाळ हाड दिया. पोलीस म्हणटा, हांव इल्ली टेस्ट करून पळयता, दाळ हाड दिया म्हणलें. ताणें म्हणलें दाळ ना, दाळ ना. वय, दाळ खंय आसा? काजार फाल्यां. काजार केन्ना? वो रांदपी केदळा रे मिरसांग चड करतले आमकां पक्का कोता आसा. फाल्यां रांदपान तो मिरसांग आजच कितें करनासा धर्न. विश्वास म्हणचे हाका दाखले घेवचे. ह्यो विश्वास आसूंक जाय. फाल्यां तो करतात तशें. आज मागल्यार फाल्यां तुका मेळटलेंच. हो विश्वास मगळ भावा भयणी. हें धैर्य तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. सरस्परातय त्या दारा दुस्मान कांय करूंक शकता गी? नाडटलो नाडूंक शकता गी? ना, ताजो नास बरोवन दवरला. ओडोली पाद्र्याबान सांगला, देवाक आमी लागीं सरतना देवचार कितें जाता? तुजो विश्वास डे बाय डे कशें एक स्टेप बिल्डींग चडोवन तूं स्टेप चडोवन निमाणे बिल्डिंगाक वयताय, त्या प्रमाणे हर एक दीस तूं भावार्थाचे स्टेप आमी चडताना दुस्मानाक किडें, दुस्मानाक हांव भियेना, वायटा विघ्नाक हांव जेना, जेजू म्हजो धांवून येता. किर्तनाचो बूक अवसर 20 आणि 7 पयली वळेका, देव म्हजें बळ, सरस्वर म्हजें बळ म्हणटा दावीद राय. दुस्मानाक तो इडें दिना. ताका आमी बळ करतना दुस्मानाक इडेना. साम 27 वर्स 1 नायका. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, आनी म्हजें तारण. कोणाक हांवें भियोंक जाय? कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो. तो म्हजो जीव राखता आनी आसरो दिता जाल्यार कोणा मुखार हांवें तरतरोंक जाय? पळयान एक उतरां पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. ताजो भरवोसो आनी भावार्थ पळया सर्वेस्पराचेर. कसो चिडकोन तो रावला पळया. तुज्या जिवाक लुकसाण करतल्याची भिरांत आसा गी मागीर? ना, म्हज्या जिवाचो आसरो तूं जालाय तर कोण म्हाका कितें करूंक सकात? तूं म्हजो उजवाड. ओडोली पादोजीनी सांगलें, उजवाड आसलेले काळोख येता गी? ना, तूं उजवाड जाताना काळोख तुजे सरशीन येना. हांव उजवाड जाताना काळोख म्हजे सरशीन येना. आमी म्हणटा न्ही, उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सडवणदार जेजू आयला. आमी भिवची गरज? तो म्हजें तारण, तो म्हजें बळ, तो म्हजें गायन, तो म्हज्या जिवाचो आसरो मोगाळ भावा भयणीनो. ताका जिवाचो आसरो करूंक घेया, कुटुंबाचो आसरो करूंक घेया, बिजनेसाचो आसरो करूंक घेया, जिविताचो आसरो करूंक घेया. दुस्मानाक किडें ना. जैता वयर जैत सरस्पर लाभयतलो आमकां. हेंच उतार आयकल्यार तुमकां भाव भयणीक तेंच धैर्य आनी त्या धैर्यान थीर रावंक तो सरस्पर कृपा दिवन दी म्हणून म्हज्या मागण्यांत हांव मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे. आमेन.